A village in Penne is living in fear. In Osri, a leopard has repeatedly attacked cattle over the past 3 months, claiming the lives of as many as 11 cows according to locals. The most recent attack took place last night inside a cowshed. Villagers say they have written multiple complaints to the forest department, but no effective action has been taken. Here's the full report. This is the cowshed in Osri village, Penne, where a leopard struck once again last night. The animal is believed to have entered the shed under the cover of darkness and attacked a cow, leaving panic among villagers and livestock owners. Villagers say this is not an isolated incident. Over the last 3 months, 11 cows have reportedly been killed in leopard attacks across the area. 4-5 फूट लांब असं आणि ते समय फूट दोळ्याने पहिला ना ना बिबटो हायटीक 3-1 फूट हायट असतलो लांबीक 1.5 मीटर असतलो 3 महिने हे आता 11वे 3 महिने 11 खाल्ले आणि याच्या पहिले खाल्ले 10-12 खाल्ले. Local residents say they have sent written complaints and repeatedly requested the forest department to deploy a trap cage or take preventive measures. However, they claim that the response has been slow and insufficient. The fear is not limited to livestock loss alone. With farms and homes located close to forested areas, villagers now worry that human lives may also be at risk, especially children and the elderly. मोपायपूर म्हणजे आता तांकां रावपाक जागा ना न्हू जनावरां खंय रावतलीं मारपाक सरकाराची ताका बंदी आसा लोकांनी कितें करपाचें आतां आमची आतां ही टोटल 11 नग जालो हे 2-2.5 म्हयन्याक 11 नग जालो आयज आमचो एक गोठो भरतलो आसलो हय बरोबर काय 5 आनी 10 जावन आमकां कांय जायना ल्हाना शिवाय काय व्हडला जायना बरोबर. आतां ह्या भुरग्यांची सुद्दां आतां आमकां व्हडली काळजी पडल्या इस्कॉलान ल्हान भुरगीं आहा कंपाउंड आहा कंपाउंडां तेंच्यांनी हें बांदल्यात काय टॉयलेट बांदल्या सर आहा इस्कॉलान आसा समज मुतांक गेलो आनी थंयसून जर येवन भुरग्याक खंयच्या घेवन गेलो कोण जबाबदार ताका बाकी इस्कॉल आहा आमकां हें टेन्शन जालां आतां 10-11 नग जालो म्हणजे एक गोठो आमचो खाली जालो लागींच आहा आनी हे राती तो दुसरो भाव आमचो 2 वरां असो 2 जायसर राती आसलो हयसर त्याच्या उपरांत हो खाल्ला आमचे हे रातचे 11-12 जायसर 1-2 जायसर असतात म्हणजे ते धुवपाक असतात तांकां पाणी दिवपाक असतात सगळं साफ करपाक असतात त्याच्या नंतर ते घरा वयतात तरी पूण तो येता ते दिसा चेडो आमचो थंय वयर आसलो नवाकच खंय वासरूम आराडला म्हण तो वचून न्हावन येयला तो मारून वाटेन गेलो मोठो आहा नवाकच दिल्लो म्हटल्यार बघ फॉरेस्टान त्याने सांगला की तू लेटर दे मग ते आम्ही वर हे करता म्हणपाक आणि मग त्याच्या उपरांत पिंजरा घालता रे सांगला पूण अजून काय घालूंक ना 10-15 दीस जाले लेटर दिवन ते खाल्ले काय ते तांकां आमी हे करतात न्हू ते तेंचो मनीस येता पंचनामो करपाक आनी वेटनरी डॉक्टर येता पंचनामो करपाक पंचनामो करून गेले आनी कितें ते कंपनीचे 5,000 नाल्यार 6,000 बीन दिता अशें आनी हेच्या पयलीं सुद्दां हांवें सांगलेलें पिंजरो घालया म्हणून कित्याक तो हांगा येता आनी हांगाच्यान एक एकट्याची बोकडी येयली 3 दीस पयलीं बोकडी येयली आनी आतां हे परत आज हे वासरू मारले हांगाच आसा. Sandeep Kamulkar, Subhashish Govekar and Muzaif Sheikh for Goa 365.